नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. म्हालाविशीं वा तरेकवार सेवां विशीं गिरायकांक कागाळ नोंद करपा खातीरच्या हेल्पलायनीचो आयज शुभारंभ जाता. नागरी पुरवण खात्याचे मंत्री रवी नायक हांच्या हस्तुकीं हेल्पलायनीचो शुभारंभ जातलो अशी माहिती नागरी पुरवण खात्याचे संचालक जयंत तारी हांणी दिली. राष्ट्रीय गिरायक हक्क दिसा निमतान आयज पणजेंत कार्यावळ जातली. सकाळीं 10:30 वरांचेर जावपी हे कार्यावळींत राज्य गिरायक हेल्पलायनीचो शुभारंभ जातलो. खात्याचे सचीव संजीत रॉड्रिक्स हे खाशेले सोयरे म्हूण हाजीर आसतले. राज्य गिरायक आयोगान कांय इतिहासीक निवाडे दिल्यात. ह्या निवाड्यांचो आस्पाव आशिल्ल्या नियतकालिकाचें विमोचन जातलें. गिरायकाचे हक्क, जापसालदारी आनी कायदो हे विशयाचेर डायरेक्ट सेलिंग टुडेचे संपादक राहुल सुदन हांचें भाशण जातलें. बरेच खेपो एक्सपायरी डेट जाल्या उपरांताचो म्हाल गिरायकांक दुकानांतल्यान खरेदी करचो पडटा हे विशीं हेल्पलायनी वरवीं कागाळ करप आतां शक्य जातलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज व्हिडिओ परिशदे वरवीं देशांतल्या वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी नव्यान भरती जाल्ल्या 71,000 परस चड तरणाट्यांक नेमणूक पत्रां भेटयतले. देशांत 45 सुवातांनी हो रोजगार मेळावो घडोवन हाडटले. रोजगार निर्मणेक प्राधान्य दिवपाच्या प्रधानमंत्र्यांच्या बांदिलकायेच्या दिकेन रोजगार मेळावो हें एक पावल आसा. हो उपक्रम तरणाट्यांक राष्ट्र निर्माणा वांगडा आत्मनिर्भर जावपाची संद उपलब्ध करून दितलो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज नवी दिल्लींत जावपी नातलाच्या उत्सवाक हाजीर रावपाचे आसात. ही कार्यावळ भारताच्या कॅथलीक बिशप परिशदेन घडोवन हाडटा. प्रधानमंत्री क्रिस्तांव समाजांतल्या मुखेल फुडाऱ्यां कडेन संवाद सादतले. देशांतल्या कॅथलीक इगर्जेच्या मुखेल कार्यावळीक प्रधानमंत्री हाजीर रावपाची ही पयलीच खेप आसा. शालेय जीण ही फकत पुस्तकांच्या गिन्यानाचेर आदारीत नासता जाल्यार भुरग्यांच्या वट्ट विकासा खातीर बुद्धीक चालना दिवपी वेगवेगळ्या तरेच्या उपक्रमांचेर आदारिल्ली आसता. आयचे विज्ञान, कला आनी हस्तकला प्रदर्शन भुरग्यांच्या सृजनशीलतायेचे आनी कश्टाचे बरें दर्शन घडयता अशें केंद्रीय मंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलें. जुव्या विद्याभारती गोवा कडेन जोडून आशिल्ल्या सरस्वती हायस्कुलांत घडोवन हाडिल्ल्या विज्ञान, कला आनी हस्तकला प्रदर्शनाच्या कार्यावळींत मंत्री श्रीपाद नायक उलयताले. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी 2047 मेरेन विकसीत भारताचो संकल्प केला आनी तो विद्यार्थ्यांच्या विस्वासाचेर हो दृढ संकल्प केला. फुडलीं 23 वर्सां तुमचे कडेन आसात. विकसीत भारत करपा खातीर विद्यार्थ्यांच्या योगदानाची भोव गरज आसा अशें तांणी मुखार म्हळां. गोंय पर्यटन उदरगत महामंडळ GTDC आनी पर्यटन खातें हांच्या जोड पालवान कुळ्या दूदसागर घसघशा लागसार 25 डिसेंबराक दूदसागर फेस्ताविस्ता ही एका दिसाची कार्यावळ मनयतले अशी माहिती GTDCचे अध्यक्ष गणेश गांवकार हांणी दिली. पणजे पर्यटन भवनांत घडोवन हाडिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत गणेश गांवकार उलयताले. ह्या वेळार उलयतना गांवकार हांणी सांगलें, गोंयांतल्या गांवगिऱ्या वाठाराक उजवाडाक हाडून पर्यटकांक एक नवो अणभव दिवपाच्या हेतान ही फेस्ताविस्ता कार्यावळ घडोवन हाडटले. सुरबूस मनरिजवणाच्यो कार्यावळी, उत्कृश्ट अशें सांस्कृतीक नृत्य प्रदर्शन, थळावे कलाकृती आशिल्ले स्टॉल आनी जेवणाचे स्टॉल दूदसागर फेस्ताविस्तांत खाशेले आकर्शण आसतले. ही कार्यावळ गोंयची गिरेस्त सांस्कृतीक दायज आनी सैमाचेर उजवाड घालून दर्या पलतडी पर्यटनाक चालना दितले. हे कार्यावळीक लागून थळाव्यांक दीर्घ काळा खातीर फायदो जावन सैमीक स्रोतांचें जतन जातलें. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळान 12वेच्या परिक्षेचें निमणें वेळापत्रक जाहीर केलां. ही परीक्षा 10 फेब्रुवारी ते 1 मार्च 2025 मजगतीं जातली. हे परीक्षे संदर्भातले सगळे नेम आनी अटी मंडळान आपल्या संकेतथळाचेर जाहीर केल्यात. परीक्षा दर दिसा सकाळीं 9:30 वरांचेर सुरू जातली. परीक्षा सुरू जावचे अर्दवर आदीं विद्यार्थ्यांनी केंद्राचेर पावूंक जाय अशें शालांत मंडळान कळीत केलां. 10 फेब्रुवारीक इंग्लीश विशयान सुरू जावपी 12वेची परीक्षा 1 मार्चाक सहकार विशयाच्या परीक्षे उपरांत सोंपतली. मजगतीं वेवसायीक फांट्याची परीक्षा 11 ते 24 फेब्रुवारी मेरेन जातली अशें शालांत मंडळान जारी केल्ल्या परिपत्रकांत म्हळां. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.